respect to the electoral bonds, the less said the better it is. That the whole world knew how this central government and the BJP Sarkar has very meticulously and very well engineered daylight robbery, daylight loot, where they do give and take with the corporates. And see the amount of money daylight robbery is being done, and they had the audacity to say that Indian citizens did not know about all this. There was no transparency. So more than 50%, almost 57% Milar is gone only to one party, that is BJP. And the second largest party, Mutti Congress, and has got a second largest share, which is way behind. Where if BJP has got 9,208 crores, whereas Congress, who's second, distant second, gets only 964 crores. 9,208 crores for BJP and 964 crores for Congress. So imagine the small time parties might have not even got 1 CR. And this is all only up to 2022. So 23 actually चालते हम लोग आनेंगे. तिथू कितले crores असतले. So this is the way they loot the Indian poor. How? They may say the poor people have not contributed. By the rich giving this money, they sell almost all of India to the rich. And akke privatize kota hai. This is the whole game plan here. This is a daylight robbery, man. Daylight robbery. Loot, boot, shoot. हांव देव बरें करून म्हणटा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, कित्याक जे वर्डीट इंडियेच्या इलेक्ट्रल बॉन्डाचेर पळय दिलां, हे इंडियन इलेक्ट्रल बॉन्ड्स डोनेशन हे इल्लिगल म्हणून पळय, ही फॉरेन्स इल्लिगल. हितूनच आमची डेमोक्रेसी काबार करपाक काबार जातली. कित्याक पयशांनी विकती घेवन, पयशांनी MLAंक विकतें घेवन, पयशांनी आमदार MP विकतें घेवन, पार्टयांक हें करून हे पयसो हें करतात, उजार करतात. हो पयसो कोणाचो? डोनेशन फंडींग करता पळय तेचो न्हू, हो आमचो टॅक्स पेयरांचोच पयसो. ह्यो धाकटुली हें सांगपाचें, हें आतां बँकांक करोडांनी लोन वेव केल्या त्या कॉर्पोरेटांचे, ते पयशे रिडायरेक्ट इल्लिगल फंडींग करून पावरान रावपाक, ह्यो पार्टयांक पावरान रावपाक आनी आमकां चेपून दवरपाक हो पयसो. तोच न्हू इंडियेचे एसेट, ह्यो व्हडले व्हडले हें इकलां पळय तें, एअरपोर्ट दिल्या भाड्याक, रेल्वेज, मागीर हे कॉर्पोरेट दुसरे हाऊसेस दिल्या पळय ते, हे सगळे प्रायवेटायझेशन पळय केलां, ते तेका फायदो आहा पळय तो हे पयशे तेंचे कॉर्पोरेट आसले पयशे हे बोल्सांतले न्हू, हे आमचेच टॅक्स पेयरांचे पयशे आमकां तेंकां फंडींग करून, पार्टयेक फंडींग करून तेंकां सप्तार रावन पावरान रावन आनी आमकां काबार करपाक, डेमोक्रेसी काबार करपाक हें फंडींग. आयज सुप्रीम कोर्टान हे इल्लिगल डोनेशन म्हणून दिलां पळय तें एक हिस्टॉरीक वर्डीट. हें जाता आमच्या सामान्य लोकांक, इंडियेच्या लोकांक आनी खास करून आमच्या गोंयच्या लोकांक. हें चिंतूंक जाय बारीकसाणीन. आनी हें फुडलें इलेक्शन येता, हें 2024 इलेक्शन येता, तेंकां चिंतून वत करपाचें आनी ही आमची डेमोक्रेसी सेफ करपाची. जोरी तर ह्या पावटी आमी चिंतिना आनी ह्या पावटी आमच्या मनादीक वता, ही तर आमी बऱ्या एका उजार करिना जाल्यार ही डेमोक्रेसी आमची इंडियेची आमी डेमोक्रेसी आहा पळय ती काबार जातली, आमी डिक्टेटरशिपान पावतली. आनी एक टायम येतलो जे श्रीलंकाक जालो आनी हे दुसऱ्या डिक्टेटरशिपाच्या देशांक जाला न्हू, तेच आमच्या इंडियेक जातले. तेका लागून आनी एक पावटी हांव मागता इंडियेच्या आनी खास करून गोंयच्या लोकांक चिंतात हें वत मातशा पयलें एक आमची डेमोक्रेसी
आमी सांबाळटली म्हणून इतलें देव बरें करूं. सुप्रीम कोर्टान जो इलेक्ट्रल बॉन्ड्साचेर वर्डिक्ट दिला तो वर्डिक्ट इंडियन डेमोक्रेसी खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. हितून कितें जाता, हे बॉन्ड्स जे आसता इलेक्ट्रल बॉन्ड तो एक इंडिविज्युअल जावं एक कंपनी ते विकते घेतात आनी मागीर ते खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीक दिता. आतां हें दिता आसतना पॉलिटिकल फेवर्स अंडरस्टँडींग हे पार्टी मदीं जावं ते कंपनी मदीं आनी पॉलिटिकल पार्टी मदीं आसता, जावं ते इंडिविज्युअला मदीं आनी ते पॉलिटिकल पार्टी मदीं आसता. आतां हितून कोर्ट इंटरव्यून जावन कोर्टान एक बरो एक जजमेंट दिला की जे ट्रान्झॅक्शन हे बॉन्ड्साचे थ्रू जातले ते पब्लीक डोमेनान सगळ्यांक कळपाक जाय. म्हणजे हांव एक समज एक पक्षाचो पॉलिटिकल वोटर आसा, हांव कार्यकर्तो आसा जाल्यार म्हाका रायट आसा की म्हाज्या पार्टीक खंयच्या कंपनीन फंड केला जावं खंयच्या मनशान आमकां फंडींग केलां हें कळपाक जाय. आनी हें सगळें पब्लीक करपा खातीर हो सुप्रीम कोर्टाचो वर्डिक्ट आयला. आनी ज्यो ह्यो पळय बॉन्ड्स आसतात, ह्यो सर्टिफिकेटी आसतात, त्यो पळोवपा खातीर फक्त आमकां अल्ट्रा वायलट जी लायट आसता तेजेर त्यो डिटेक्ट जातात. आनी ह्यो असल्यो म्हणजे म्हत्वपूर्ण गजाल्यो आयज जेन्ना आमच्या डेमोक्रेसीन जजमेंट येता हे भारता खातीरूय बरें आनी जो कोण एक मतदार आसा, एक पार्टीचो लॉयल कार्यकर्तो आसा आनी पक्षा खातीरूय बरें आनी हितून सारकें ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती उरतली.